नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचे स्वागत आसा. सध्या देशभरात लोकसभा निवडणुकीची तयारी मोठ्या नेटान चल्लेली आसा. सगळे राजकीय पक्ष आपापल्या कामाक लागल्यात. कांय राजकीय पक्षांनी कॅन्डिडेटांचे टेंटेटिव्ह लिस्ट तयार केल्लें आसा. कांय राजकीय पक्षांनी तें डिक्लेरूय केल्लें आसा. प्रबळ दावेदार असलेले काँग्रेस आणि भारतीय जनता पार्टी हांच्यांनी आपले काम नेटान चलयल्लें आसा. भारतीय जनता पार्टीचे देशभरात सरकार आसा. त्याचबरोबर काँग्रेस विरोधान आसा. सध्या सत्ताधारी आणि विरोधक अशा प्रकारचे एक चित्र देशभरात निर्माण जाल्लें आसा आणि लोकांच्यो नजरो लागून आसा की ह्या फावटीक सत्ता कोणाची आसतली. भारतीय जनता पक्ष परत सत्तेन येतलो की काँग्रेस परत एकदा आपली सत्ता स्थापन करतले. गोंयान लोकसभेच्यो केवळ 2 जागा आसा. पण ह्यो 2 जागा पळयल्यो जाल्यार ह्या 2 जागांक लागून काँग्रेस आणि बीजेपी या दोन्ही पक्षांनी प्रतिष्ठा पणाक लायिल्ली आसा. भारतीय जनता पक्ष म्हणटा की दोन्ही जागा ह्या फावटीक मेळयतले, तर काँग्रेसूय दावो करता की दोन्ही जागा ह्या फावटीक आमचे कडेन आसतले. सध्या गोंयांतलें चित्र जर पळयलें जाल्यार उत्तर गोंयान भारतीय जनता पक्षाचे खासदार आसात बाब श्रीपाद भाऊ नाईक, तर दक्षिण गोंयान काँग्रेसचे खासदार आसात बाब फ्रांसीस सार्दिन. भारतीय जनता पक्षाचे खासदार आसा श्रीपाद भाऊ आणि ते फाटले 3 टर्म केंद्रान सरकारान आसा. म्हणजे ते प्रबळ दावेदार आसात उत्तर गोंयचे. पण त्याचबरोबर काँग्रेसूय सांगता की हे फावटीक आमी उत्तर गोंयान आमचो झेंडो लायतले. लोकांक एक उत्सुकता लागून आसा की गोंयान हे फावटीक कितें जातलें. देशभरात जे संमिश्र वातावरण आसा किंवा वेगळ्या प्रकारचे वातावरण जे तयार जालां तेंच वातावरण गोंयान आसतलें काय म्हणून. हे फावटीक दोनूय जागा भारतीय जनता पक्षाक मेळटल्यो किंवा दोनूय जागा काँग्रेसीक मेळटल्यो किंवा आसा तशेंच एक जागा काँग्रेसीक एक जागा भारतीय जनता पक्षाक अशें चित्र आसतलें काय म्हणून. गोंयान राजकीय धोरणामध्ये एक वेगळ्या प्रकारची चर्चा आसा. प्रत्येक जण आपापल्या पद्धतीन गणित मांडटा. तर आमी आज ही गणितां कशा प्रकारची आसा हे आमकां पळोवंक जाय आणि ही गणितां कशा पद्धतीन जावंक शकता किंवा कशा प्रकारचो ट्रेंड गोंयान उरूंक शकता हाचेर पत्रकारितेंतले लोक बऱ्यापैकी फोकस करू शकता किंवा बऱ्यापैकी सांगू शकता. आयज आमच्या बरोबर आमच्या स्टुडिओन आसात नवीन टायम्साचे असोसिएट एडिटर बाब रामनाथ पै रायकर. रायकर बाब, आम्ही तुमचे स्वागत करता आमच्या स्टुडिओ. नमस्कार. त्याचबरोबर आमच्या बरोबर नवप्रभाचे सिनियर जर्नलिस्ट आसात बबन भगत. भगत बाब, आम्ही तुमचे स्वागत करता आमच्या स्टुडिओ. तर पहिल्या सुवातीचेर आम्ही एक गजाल जाणा जावन घेवया की गोंयान सध्या कशा प्रकारचे वातावरण आसा आणि हे फुडें वातावरण कशा पद्धतीन फुडें वचूं शकता. रायकर बाब, एक गजाल सांगात. गोंयान एक जागा सध्या एक खासदार भाजपाचो आसा, दुसरो खासदार काँग्रेसचो आसा. लोकां मदीं एक संमिश्र वातावरण आसा. पण येता ते इलेक्शनाक हे वातावरण अशेंच उरतलें की लोकां मदीं कांय चेंजीस जातले, लोक कितें वेगळें चिंततले, म्हणजे कितें वातावरण गोंयान तयार जावंक शकता. तशें पळोवंक गेल्यार लोकांच्या मनात कितें आसा हें निमाणें पसून कळना. आमी फक्त ताजो अंदाज लावंक शकता आनी जाता तितलो बरोबर अंदाज लावप हें आमचें काम. पूण वयल्या वयर एक सर्वेक्षण केलें आनी आतांची स्थिती पळयली. आमी लक्षांत घेवंक जाय की अजून इलेक्शन आसा तें अनावन्स जावना. ताका लागून ऑफिशियल नांवांय बी अनावन्स जावना. तरी पूण लोकांक एक अंदाज आसा कोण अशें जातलें तें. म्हणटकच आमी फक्त ताचेर अंदाज लावंक शकता. आतां वातावरणाचेर तुवें उलयलें, ताचेर मुख्य अशें आसा की सद्याची स्थिती म्हणजे फॅक्ट आसा असो की उत्तर गोंयान श्रीपाद नाईक, श्रीपाद भाऊ हे गेली 5 वर्सां खासदार आनी मागीर तुवें म्हणा तशी 3 टर्म ते केंद्रीय मंत्री आसा. म्हणटकच साहजीकपणे तांचें बळ आसा ते प्रचंड अशें बळ आसा तांचे कडेन. तांचो सपोर्ट आसा, तांची वोटींग बेज आसा ही खूब अशी बळकट आसा. तेन्ना तांकां जर हालयतलो, म्हणजे तुवें आतां काँग्रेसचो उल्लेख केला, तशें काँग्रेस जर तांकां हालयतलो जाल्यार तसोच तुल्यबळ तोला मोलाचो असो मनीस लागता. कॅन्डिडेट जाय पडटलो. म्हणटकच म्हाका अशें दिसता की काँग्रेस तें काम तांणी एखादें ठरयलें आसत किंवा तें सुरूय केलां आसत. ठरोवन नासलो जाल्यार तें तांचे कितें तरी मनान आसतलें. त्यामुळे ती तुल्यबळ जर जातली हो सामनो
जाल्यार काँग्रेसीन तसोच तुल्यबळ कॅन्डिडेट दिवचो पडटा. उत्तर गोंयांक जशें आमी आतां पळयलें तशें दक्षिण गोंयांक तशें वातावरण ना. दक्षिण गोंयांक तशें वातावरण ना कित्याक तर सालसेत ही जी आसा ती सुरवात पसून म्हणजे तुवें विधानसभा सुद्दां पळयली जाल्यार थंय तुका खबर आसतलें की भाजपाक मिशन बी अशें मिशन सालसेत घेवचें पडिल्लें. आनी कित्याक घेतिल्लें की सालसेत वीक आशिल्ली भाजपाक आनी नॅच्युरली सालसेत काँग्रेसचो असो बालेकिल्लो म्हणा पयलीं. पूण ते बदल जाले तातूंत कित्याक तर दिगंबर बाब कामत हे एक जे सालसेतींतलो मुख्य जो जी कॉन्स्टिट्युएन्सी मडगांव आसा तेच्याक हारल्या ते आनी भाजपा कडेन येयले म्हणून थंय मातशी कितें अशी इक्वेशनां बदललें. पूण तरी पूण आमी सालसेत किंवा मडगांव अशें म्हणिना लोकसभा इलेक्शन. जेन्ना लोकसभा इलेक्शन येता तेन्ना आमी पूर्ण दक्षिण गोंय म्हणटा. तर त्या दक्षिण गोंयांत फोंडे येता, काणकोण येता, सांगे ह्या सायडीन वास्को अशी खूब आसा. पूण एक आमी लक्षांत दवरूंक जाय की फाटल्या पेक्षा म्हणजे 2017 जेन्ना जे लोकसभा इलेक्शन जालें तेन्ना पेक्षा आतां खूब बदल जाला. कित्याक मोगो पक्ष 2019 मोगो पक्ष जो आसा तो नाशिल्लो हाजे बरोबर भाजपा बरोबर तो आतां सध्या आसा. त्या भायर खुबश्यो ज्यो सालसेतींतल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तातूंतले आतां दिगंबर बाब म्हळें ते भाजपा कडेन आसा, आलेख सिकेर आसा ते भाजपा कडेन आसा, रेजिनाल्ड आसा ते भाजपा कडेन आसा आनी त्या शिवाय वास्कोंतले दोनूय जे आमदार आसा जे ते भाजपाचे आसा. अशें करून भाजपान तशें आमदारांची संख्या वाडयल्ली आसा दक्षिण गोंयांत. ताका लागून तांचो वोट बेज वाडला म्हणटकच थंय बी काँग्रेसीक मातशे त्रास पडू शकता. बरोबर. आणि 2019 आशिल्लें तशें तर हांव नक्कीच तें वातावरण ना. तेन्ना थोडक्यान सांगपाचें म्हणजे दोनूय ह्या मतदारसंघात तुल्यबळ अशेच कॅन्डिडेट दिवचे पडटले. ना बरोबर तुम्ही सांगला तें उत्तर गोंयांत आनी दक्षिण गोंयांत एक टेंटेटिव्ह जर एक हें करून पळयलो जाल्यार चित्र तुम्ही सांगलां तशेंच आसा. बबन बाब एक गजाल सांगात, तुम्ही दक्षिण गोंयच्यान येतात. दक्षिण गोंयाचे बऱ्याच प्रमाणात तुमच्याकडे हें आसता पूण एकूण दक्षिण गोंयाचेरूच न वयता दोनूय मतदारसंघात म्हणून ओवरऑल दोनूय मतदारसंघात ह्या फावटीक तुमकां कितें दिसता की कितें चित्र आसूं शकता म्हणून? आतांच रामनाथान सांगला तशें नॉर्थ गोवा जो आसा थंय भाऊ हो एक सामको प्रभावी आनी अत्यंत स्ट्रॉंग असो उमेदवार जावन आसा. भाऊन फाटली कितलेशीच वर्सां आपले हें दाखयलें. भाऊ एक ब्रँड कसो जाला. बीजेपी तर आसात पूण भाऊची स्वताची एक हें आसा, अत्यंत एक व्यक्तिमत्व आसा भाऊची, एक चारित्र्य म्हणजे आमी एक बरो उमेदवार म्हणून ताचे कडेन लोक पळयतात. बरोबर. आनी ताची खूब मोठी लोकां पर्यंत ताची हें आसा. ताची स्वताची सुद्दां खूब हें आसा. म्हणजे आमी म्हणया स्वताची टच खूब आसा. ताका लागून भाऊच ही स्ट्रॉंग आनी भाऊक थंयच्यान जर भाऊक जर हारयतलो जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणात काम करचें पडटलें काँग्रेसीक. अजून तरी ते केल्ले तेंच्यांनी दिसना. आनीक रामनाथन आतां म्हणल्यार तशें काँग्रेसीक सामको मोठो बेज आशिल्लो आनी मोठो पावरफूल असो प्रबळ असो दावेदार उमेदवार दिवचो पडटलो. आतां ते कितपत तांकां शक्य जातलें ताजेर फुडलें हें आसतलें, चित्र फुडलें आसतलें. पूण आतां ह्या क्षणाक जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की भाऊ हारोवप हे खूबच कठीण काम आसा. पूण इलेक्शनाक कांय सांगूंक जायना. इलेक्शनाक कितेंय घडूं शकता. फाटल्या इलेक्शनाचेर जर काडून पळयलें 2019 इलेक्शन जें आसा ते 2019 इलेक्शनाक सादारणपणे भाऊक 2,44,000 प्लस मतां मेळिल्लीं. तर काँग्रेसचो कॅन्डिडेट आसलो गिरीश चोडणकर हाका 1,64,000 मतां मेळिल्लीं प्लस. हें जर चित्र पळयलें जाल्यार जें मार्जीन आसलें पळय तें मताधिक्य आसलें तें सादारणपणे 80,000 मताधिक्य आसलें. पण आतां आनी एक हांगासर विशय आसा. फाटल्या फावटीक फाटल्या इलेक्शनाक लोकसभा इलेक्शनाक काँग्रेस आनी बीजेपी अशेंच एक चित्र आसलें. आतां आरजी म्हणून एक नवो हें भितून चल्लेलो आसा. आरजीचो एक नवो कॅन्डिडेट येयला आनी मनोज परब हो तांचो कॅन्डिडेट जावन आसा. फाटल्या विधानसभा इलेक्शनाक जर पळयलें आमी फाटलें विधानसभा इलेक्शन 2022 आरजीन पयलेच फावट इलेक्शन लडयलां पूण पूर्ण गोंया भितून सादारणपणे 92,000 मतां तेंच्यांनी मेळयलां. आनी ते लोकसभा इलेक्शनाक ते नासले.
आता ते ह्या लोकसभा इलेक्शनाक आसा, विधानसभा इलेक्शनाक तेंच्यांनी आपलें हें दाखयल्लें आसा. तेंची सादारणपणे उत्तर गोंयांत एक 40-45,000 मतां तेंची आसा हें तेंच्यांनी प्रूव्ह केल्लें आसा. जर हो मदीं जर भाग येयलो समजा, जाल्यार रायकर बाब हो आरजीचो भाग येयलो मदीं जाल्यार कितें जावंक शकता भितर? आरजीचो भाग पहिली गोष्ट म्हणजे मतां फुटतली. आता ती कशी फुटतली हे आमकां पळोवचें पडटलें. आता तुका हांव एक उदाहरण दिता. तुवें बाब विश्वजीत राणे हांणी जेन्ना निवडणूक लढयली विधानसभा, तेन्ना थंय पळयलें जाल्यार आरजीन प्रचंड मतां काडिल्लीं. 5,000 पेक्षा जास्त मतां काडली. 5,000 पेक्षा जास्त मतां विश्वजीत राणे सारख्या प्रभावी उमेदवाराच्या विरुद्ध काडप आणि ती बी पहिल्याच वेळा त्या पार्टीन निवडणुकीत भाग घेतिल्लो. हे चित्र मातशें विचार करपासारखें. तर नक्कीच म्हणजे हाजी हळूहळू ताणें आपली बेस तयार केल्या, ते कोणूच न्हयकारूंक शकना. आणि जशी तांणी उत्तर गोंयांत केल्या तशी म्हाका दिसता की आता दक्षिण गोंयांनी ताणें काम चालूच आसतलें, तेंच्यांनी केलेंच आसतलें. मत फुटतली, मतां फुटतली हे सामकें नक्की. आणि आता तर म्हाका दिसता तांणी सगळ्यांत पयली पार्टी ती गोंयांत तांणी अनावन्स केल्या. ताच्या फाटोफाट मागीर आम आदमी पार्टीन आपली दक्षिण गोंयचो अनावन्स केला. पूण आरजी आसा ती मतां फुटतली. आता मतां फुटतली ताजो परिणाम खंयच्या पक्षाचेर आनी खंयच्या उमेदवाराचेर जातलो हें पळोवप म्हत्वाचें आसा. म्हज्या कोतान आरजी हो दुर्लक्ष करपासारको पक्ष आताना म्हणजे डिसायडिंग ठरू शकता. आणि तशें पळयलें जाल्यार बेज वर्क हे इम्पॉर्टंट, महत्वाचें आसा. आता पयलीं आमी भाजप घेया. भाजपान म्हाका दिसता 1 वर्स पयलींच कामां सुरू केल्या इन द सेन्स सरकार स्किमी पयली सगळ्याक लागू करतात तें एक प्रायमरी काम. दुसरें तेजें ऑर्गनायझेशनल काम बूथ लेवल म्हणा किंवा ब्लॉक लेवल खंयचे तांचे मंडळ आसा तितून ते प्रभावी आसा थंय तांचें काम चालू आसा, थंय केलां तांणी काम. तिसरें म्हणजे ते तांची भाजपाची रेग्युलर इंटरवल्साक कितें नाल्यार कितें अशी मोहीम आसतात ज्या तर्फे ते लोकांक वचून मेळटा, त्योय तांच्यो डोर टू डोर म्हणा किंवा सरकार तुमच्या दारी तसलें चालू आसा. आणि ते मदीं मदीं आपले नेत्यांकूय हाडटा, नेते लोकांक भाशणांनी एड्रेस करतात. मिटिंग पयर आमचे पंतप्रधान आयिल्ले तांणी दक्षिण गोंयान लोकांक कॉन्टॅक्ट म्हणजे पंतप्रधानाचो एक सामान्य मनशा बरोबर कॉन्टॅक्ट हेंय चालू आसा. पूण तें काम सगळ्यात प्रभावी दिसता भाजपाचें सध्या. दुसऱ्या मागीर काँग्रेसी कडेन काँग्रेस तितलें प्रभावी दिसना. अर्थात काँग्रेस सत्तेर ना ताका लागून ते स्किमी बिमी ते तशें तांकां शक्यच ना. पूण नेत्यांक हाडप, नेते एक्चुली लोकांक मेळप किंवा डोर टू डोर असलें कितें हें करप तसलें गोंयांत दिसना. आतां तांचो नेतो राहुल गांधी हाणें फाटीं भारत जोडो यात्रा, आतां न्याय यात्रा कितें कितें करता, पूण ती गोंयांत मदीं येवन गेल्लो पूण गोंयांत तितलें प्रभावीपणान जावना. म्हणटकच हें आसा. तिसरो पक्ष पळोवया आमी तुवें म्हळा तसो आरजीचें काम चालू आसा, तो ग्राउंड लेवल काम चालूच आसा तांचें. म्हणटकच ते लोकांक मेळटा आनी कितें करता. म्हणटकच प्रत्येक पक्ष आपापल्या परीन ते करता. जो पक्ष सगळ्यांत चड प्रभावीपणे लोकांक मेळटलो आनी लोकां खातीर काम करतलो ताजोय कितें तरी परिणाम ह्या निश्चितपणान निकालाचेर जातलो अशें म्हाका दिसता. आतां एक गजाल आसा, आरजी सिस्टमॅटीक पद्दतीन वयता आनी महत्वाची गजाल म्हणजे थंय कितें जालां तर आरजी कडेन यूथ आसा. आमी जर बारकायेन पळयलें जाल्यार यूथ सध्या आरजी आनी बीजेपी कडेन आसा. तो जो यूथ काँग्रेसी कडेन तशा पद्दतीन तो यूथ दिसना. पूण आतां युथाचे बाबतींत जर हें केलें जाल्यार बऱ्याच प्रमाणात एकदां अशें दिसून येता की यूथ डिसायडींग ठरता. आनी यूथ जेन्ना डिसायडींग ठरता तेन्ना ह्या दोनूय पक्षां कडेन यूथ आसा. कोण कोणाक मार दितलो पळय हें त्या इलेक्शना हितून कळटलें. आतां आरजीन कितें केलां, नॉर्थाक आपलो ज्या पद्दतीन मनोज परबाक घातला त्याच बरोबर सावथाक क्रिश्चन कॅन्डिडेट तेंच्यान दिला. आनी सावथाक सादारणपणे चित्र पळयलें जाल्यार जर सार्दिनाक समजा तिकेट परत एकदां दिली काँग्रेसीन जाल्यार आनी आरजीचो कॅन्डिडेट जर क्रिश्चन जालो जाल्यार सावथाक कितें चित्र आसूं शकता बबन बाब? म्हाका अशें दिसता की ह्या फाटी जे प्रादेशीक पक्ष आसात तांकां लोक कितले सिरियसली घेतले हो एक महत्वाचो बरोबर.
आम आदमी पार्टी लास्ट टाइम इलेक्शनाक तांकां 20,000 मतां एल्विस कुम्स त्यांचो उमेदवार आशिल्लो आनी सुमार 20,000 मतां तांकां पडिल्ली तरी सुद्धा त्यानं काँग्रेस जिखली. सो स्प्लीट कशी जातली, कोण कोणाची कितली मतां खातलो हो महत्वाचो फॅक्टर आसतलो. आता आर्जीक ह्या फाटी कितली मतां पडटली हो एक महत्वाचो हे आसा. ताजेर खुबश्यो गोष्टी ठरतल्यो. विजय सरदेसायान कितें म्हणलें की आपूण आपलो रिजनल पार्टी पण आपण इलेक्शनाक येना कित्याक आपल्याक खबर आसा की आपल्या कडेन पयसो ना आनी आपूण जिखूंक शकना आनी आपल्याक मतां फोडपाची ना. तशें आतां पूण आरजी तशें म्हणना. आरजी कॉन्फिडन्सान फुडें वता. तो सामको अशें दिसता की तो जिखूंक रावला कसो दिसता. सो हो ताजो हें पळोवन ताका कितली मतां पडटली, लोक खरेच अशे मतां फुटपाक दितले आपल्याले काय लोक फक्त काँग्रेस आनी बीजेपी हे दोनूच डिसायडींग फॅक्टर म्हणून तांकांच मत दिवया असो विचार करतले. ही अत्यंत महत्वाची गजाल. म्हणजे मत डिवायड करप किंवा ना हाचेर जर लोकांनी विचार केलो एक्झॅक्टली जाल्यार हे सगळें स्ट्रेट वचू शकता काँग्रेस आणि बीजेपी हितून. पूण तरी सुद्धा हो एक प्रकार जर पळयलो जाल्यार एक गजाल भितून आसा. आरजी आसा पळय ते त्या पद्धतीन सिस्टमीन काम करीत वयता आनी तांच्याकडे यूथ आसा आनी तो डेडिकेटेड आसा अशें आतां दिसूंक लागला. कारण तो प्रत्येक गोष्टीचेर रिएक्ट जाता. खंयचें आंदोलन असलें जाल्यार तो फुडें सरता आनी त्या आंदोलनात सहभागी जाता. त्याच बरोबर सत्ताधारी पक्षाक ते टार्गेट करता. हे जर एकूण चित्र जर पळयलें जाल्यार आरजी खंय तरी कितें तरी करूं शकता असो एक हें आसा. पण लोकांनी जर एक सिरियसली आतां कितें जालां देशभरान एक वेगळो ट्रेंड तयार जाला. सगळे विरोधक एकवटले पण तरी सुद्धा त्याच पद्धतीन बीजेपी फुडें वयता. हे जर समजा देशभरातलो ट्रेंड जर हांगासर सकयल देंवलो काँग्रेसचे कॅन्डिडेट कशें आसा पळय ते येत्या काळान ठरतले. काँग्रेस कॅन्डिडेट कशें आसा आनी काँग्रेस कशा पद्धतीन फुडें वयता ते. पण एक होप काँग्रेसीक आसूं शकता अशें तुमकां दिसता खंय तरी. होप पळयात दोतोर कितें सांगता केन्नाय की पेशंट जो पर्यंत जितो आसा तो पर्यंत आमी ताजेर उपचार करिना. तशें जो पर्यंत इलेक्शनाचो रिजल्ट येना तोपर्यंत आम्ही काय म्हणू शकना की हो कॅन्डिडेट बलशाली आसा किंवा हो बळकट आसा होच येतलो अशें अजून तरी म्हाका दिसना. कोणे कोण अशें इतल्या कॉन्फिडन्सान म्हणू शकता. आता पॉलिटिकल पार्टीज म्हणटा पूण त्या तांचें कंपल्शन तांकां ते म्हणचेच पडटा. पूण खरेंच जर कोणाक विचारलें की मना पसून सांग म्हणून जाल्यार ते सांगप मातशें कठीण. आता तूं अशें मातशें दावे उजवे करपाक शकता की ही जी बीजेपी आसा किंवा ही काँग्रेस आसा किंवा ही आरजी आसा ही हाज्या मातशी स्ट्रॉंग किंवा मातशी वीक अशें करूंक शकता. पूण तशें सगळ्यांक सामकें सोमतें भाराच्या भावान काडप हें योग्य ना खंयच्याच पक्षान. पूण त्याच बरोबर हेंय आमी पळोवंक जाय की खंयच्या पक्षान कितें काम केलां, खंयच्या पक्षाक खंयचो पक्ष लोकां कडेन चड गेला. आनी तुवें म्हळां तशें यूथ फोर्स ऑफ प्रचंड आसा गोंयांत. म्हाका दिसता युथाची जी संख्या आसा पळय म्हणजे वोटर्साची तुवें घेतली जाल्यार तातूंत बरीच म्हणजे ताजी पर्सेंटेज बरी हाय आसतली. बरी म्हणजे 35% पेक्षा जास्त तो डिसायडींग जावंक शकता. पूण तो जर फुटलो जाल्यार परत आता बबनान म्हणत तशें तो जे बळ आसा युथाचें तें विभागलें वतलें आनी एका पक्षाक थोडे म्हणजे ते खंयच्याच पक्षाक मागीर उपयोगी पडचें ना. पूण म्हज्या मतानुसार लोक जेन्ना तुका वोट दिता तेन्ना ते फक्त एका कारणाक लागून दिना. त्याच कारणाक वेगवेगळे फॅक्टर्स आता एक वोटर आसा तो एक ताच्या मनान कितें तरी आसतलें की आपूण ह्या पक्षाक मतां दितलो कित्याक आपल्या कडेन हो विचार आसा त्या खातीर. दुसरो मतदार आसा ताजो दुसरोच विचार आसतलो. अशे वेगवेगळे अशें म्हाका दिसता 5, 10, 15 अशे वेगवेगळे तांची कारणां आसता. आनी ती आतां दोन सांगपाची म्हणजे एक आतां आमी आमचे एसटी जे भाव आसा ते एसटी भावांक तांकां ते हातून राजकारणान तांकां रिजर्वेशन जाय तो एक इश्यू आसा. दुसरो इश्यू आसा तो अजून मायनिंगाचो इश्यू आसा. आमी म्हणटा मायनिंगाचो इश्यू सोंपलो पूण तो सोंपूना कित्याक मायनिंग अजून सुरू जावना म्हणटकच जे मायनिंगाचेर इन्वॉल्व आशिल्ले देश जे मशिनरी सप्लाय करताले म्हणा किंवा प्रत्यक्ष काम करताले ते मायनिंगाचे जे बेज लोक आशिल्ले डिपेंडंट आशिल्ले तांचेय प्रॉब्लेम आसूंक शकता. अशे कितले आमकां थोडे तर आमकां प्रॉब्लेम सुद्दां खबर नासतले कितें आसा ते. थोड्यांचे पर्सनल आसूंक शकता, थोड्यांच्या गांवांत कितें प्रॉमिस केल्लें आसूंक शकता तें सरकारान करूं ना अशें जाता. वेगवेगळी कारणां. पूण ही कारणां आसा पळय ती कारणां खंय तरी विचारान घेवची पडटा अशें जाता. आतां पळय श्रीपाद भाऊ हे 5 टर्म हांगासर आसात उत्तर गोंयांत. 3 टर्म ते केंद्रान आसा मंत्री म्हणून. कशें जाता एक 25 वर्साचो काळ म्हणजे खूब व्हडलो काळ. लोक विचार करतात सदांच आनी तेन्ना तुमकां दिसता की ह्या 25 वर्साच्या कालावधीन
किंवा केंद्रीय मंत्रीपदाच्या कालावधीन भाऊन जे काम केलां पळय तेजें व्हॅल्युएशन खंय तरी लोक करतले किंवा ताजेर खंय प्रश्नचिन्ह निर्माण जातलें किंवा कितें केलां अशें कितें दिसूं शकता? होच प्रश्न 2019 जेन्ना भाऊ रविल्ले तेन्ना होच प्रश्न आयिल्लो की भाऊन 4 टर्म, तेन्ना भाऊन म्हाका दिसता आतां 5 टर्म जाले, तेन्ना 4 टर्म, भाऊन 4 टर्म केल्या तेन्ना व्हॅल्युएशन करतले भाऊचे काय कितें काय करतले? व्हॅल्युएशन हे प्रत्येक वेळा जाता. पयलो टर्म जालो तेन्नाय जाता, दुसरो टर्म जालो तेन्नाय, तिसरो टर्म जालो तेन्ना, म्हणजे व्हॅल्युएशन हे एवरी टायम जाता आनी खंय तरी ते लोकांचे बॅक ऑफ मायंड म्हणटा तशें लोकांचे हाजेर आसता. पूण ताज्या पेक्षा परत खूब फॅक्टर आसा ताजेर. एक म्हणजे भाऊचे कॅरेक्टर कसो, चारित्र्य, मागीर दुसरे भाऊ व्यक्ती म्हणून कशी आसा, भाऊ लोकांक एक्सेसिबिलिटी कशी आसा, म्हणजे लोक भाऊक मेळूंक जाय, भाऊ मेळटा काय भाऊ मेळना तेय ताजेर डिपेंड आसा. चौथी गोष्ट म्हणजे इतले तेप एक भाऊ आसा तो आतां पळोवंक गेल्यार तशें भाजपाचे फक्त एकूच सिनियर असे हे उरले आमचे लिडर उरले. तर म्हज्या मतानुसार राजेंद्र बार्लेकर आसा ते गव्हर्नर म्हणून, पार्सेकर सर आसा ते पक्ष सोडला तांणी, मनोहर बाब पर्रीकार ना आसत, म्हणजे ते तांचे दुःखद निधन. असे वेगवेगळे जे सिनियर आशिल्ले तातूंतले फक्त भाऊ आतां सध्या आसा, ताका लागून लोकांक तांच्या बद्दलूय बी एक खूप आदर आसा आणि तेय बी खंय तरी ते हातून येतले अशें म्हाका दिसता. बरें, आतां हें घेवन वयता आतां बाकीचे विशय आसा. म्हादय हो म्हत्वाचो विशय आसा गोंयचो, मायनिंग हो दुसरो म्हत्वाचो विशय आसा. त्याच बरोबर बिझनस म्हणा, अनएम्प्लॉयमेंट म्हणा, ह्या सगळ्या गोष्टींचेर एक हें आसा, फोकस आसा आणि लोक तो फोकस दिता आणि दर फावटी हे इश्यू वयर येता. मायनिंगाचो विशय तर साधारणपणे 2012 पासून आतापर्यंत चालूच आसा. दर इलेक्शनाक तो इश्यू येयला, ताचो इफेक्ट मोठो पडूंक ना ही गजाल आसा. पण ह्या फावटी इलेक्शनाक बबन बाब त्याचो कितें इश्यू जावंक शकता किंवा विशय फुडें वचूंक शकता, इफेक्ट जावंक शकता? म्हादई हो सद्याक सामको ज्वलंत विशय, मोठो विशय. आता लोक म्हादई बाबतींत कितें भूमिका घेतली हे पळोवपाक पडटलें आमकां. आमी खूब कारण तो खूब सिरियस. उदक म्हणजे ते रेअर कॉमोडिटी, फुडें उदकाक लागून आनी लोकांक खूब त्रास जावपाचो आसा. आनी आमची म्हादई तर आमची जीवनदायिनी तुमकां खबरूच आसा. सो ह्या जीवनदायिनी खातीर लोक कशे मतां दितले ते विचारपूर्वक आमकां आमची म्हादई खातीर सरकार कितें करता किंवा ऑपोजिशन कितें करता तें पळोवन जर मतां दितली जाल्यार खूब हें जावंक शकता. वेगळो मताची हे खूब गणित बदलपाक शकता. बरें, मायनिंग डिपेंडंट आसा तांची कितें भूमिका आसूं शकता? मायनिंग डिपेंडंट पळोवपाक गेल्यार खूब एक्टिव्ह दिसनात. दर इलेक्शनाक तेंची एक्टिव्हिटी म्हणजे एक्टिव्ह जाता अशें दिसता आनी मागीर ते थारतात. हय, करेक्ट. तेजोय मोठो इफेक्ट जातलो अशें काय दिसना. अशें दिसना, तितलो ज्वलंत अशें दिसना विशय तांचो, कारण मोठ्या प्रमाणात आंदोलन बी घेवन भायर सरिल्ले दिसना ते. आणि कितें आता आनी एक गजाल आसा, लोकसभा इलेक्शन म्हटल्याच्या नंतर 1-2 जागा आणि त्यामुळे ही आंदोलन आणि कितें आहा पळय ती ह्या टायमार जावपाची शक्यता चड कमी आसता. आता विधानसभा इलेक्शन असल्याच्या नंतर 40 जागा लागून खूप व्याप्ती जाता आणि खूपशे लोक इन्वॉल्व असता, पार्टी जाय त्या पद्धतीन इन्वॉल्व असता, म्हणून त्या टायमार ते हे सगळ्यो गोष्टी जाता. आता एक गजाल विचार करपासारखी, केंद्रान म्हणजे देशभरात एक वेगळें वातावरण आसा. देशभरात एक गजाल जाले की ईव्हीएमाच्या विरोधात आंदोलन चालू आसा आणि खूपशे लोक भायर सरलेले आसा. दुसरे वटेनसून शेतकरी भायर सरलेले आसा आणि सरकाराक सामको टार्गेट करून दवरलेलो आसा. शेतकऱ्यांक तर प्रचंड मोठे आंदोलन चलयल्ले आसा. रायकर बाब, एक सांगात, केंद्रान हो गोंयचो विचार करता आसतना एक मातसोसो केंद्राचो विचार करूया. केंद्रान हेचो कितें तरी इफेक्ट जावंक शकता वयर? हय, तर बरोच जावपाक शकता. कित्याक शेतकरी जे म्हणजे पयलीं शेतकऱ्याचे आंदोलन हे शेतकरी जरी हरियाणा आणि पंजाबातल्यान आयिल्ले असले तरी देशभरात जे शेतकरी आसात ते ह्या आंदोलना कडेन रिलेट जातात. कितेंय म्हळें तरी ते जातलेच रिलेट. ताका लागून म्हज्या मतानुसार शेतकऱ्याच्या आंदोलनाचो सगळ्यांत व्हडलो इम्पॅक्ट जातलो, इफेक्ट जावंक शकता. ईव्हीएम आसा ताजे बद्दल आता बोवाळ सुरू जाला, म्हणजे ते कितले खरे कितले खोट ताजेर आमी वचूं नये. पूण ताजो जो इश्यू आसा तो इश्यू आता वयर सरला आणि ताजोय बी म्हाका दिसता भरपूर इफेक्ट जावपाची पॉसिबिलिटी आसा.
आणि असे आनीकूय थोडे इश्यू आसत किंवा जेन्ना इलेक्शन अनाउन्स जातले तेन्ना ऑपोजिशन पार्टी बी ते इश्यू म्हणजे वयर काडूंक शकता. हे इश्यू आसा हाजो नक्कीच जातलो. आणि ह्या सगळ्या इश्यू व्यतिरिक्त एक ती अँटी इन्कम्बन्सी आसा. 10 वर्सां जाल्या मोदी सरकारान. 10 वर्सांनी एक हय न्ही म्हणून तरी एक ती अँटी इन्कम्बन्सी कितें ऑटोमॅटिक तयार जाता. ती कोणे करपाची गरज उरना. ती एक वोटराच्या मनान ती एक तयार जाता. ताजो एक कितें तरी इफेक्ट जावंक शकता. असो हो सगळो एक संमिश्र असो इफेक्ट 4-5 इश्यूचो असो एक इफेक्ट जावंक शकता. आता ताजो तो इफेक्ट कितलो आसतलो, ताजी इंटेन्सिटी कितली आसतली, ताजो प्रभाव कितलो आसतलो हे पळोवचें पडटलें. हे नंतरच्या काळात मागीर ठरतलें. जशें जशें इलेक्शन लागीं येता, जसं जसं वातावरण तापता, खंयचे इश्यूज येता, अपोजिशन खंयचे इश्यूज घेता, कशा पद्दतीन टार्गेट करता किंवा सत्ताधारी भाजप आसा ते कशा पद्दतीन फुडें वयता, ह्या सगळ्या गोष्टींचेर हें सगळें अवलंबून आसा. आता गोंयांतलो एक विशय आसा. गोंयान खंयचो विशय आसा की गोंयान लोक नोकऱ्यांच्या बाबतीन विशय हे करता. अनएम्प्लॉयमेंटाचो इश्यू आहा तो खूप मोठो आसा. त्याच बरोबर एग्रीकल्चरल कांय गोष्टी आसात. आता सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो स्किम्स चालू आसा आणि स्किम्स चालू आहा त्यो जर पळयल्यो सरकाराच्यो तर लोक खुबश्या लोकांपर्यंत भारतीय जनता पक्ष पावल्लो आसा. त्यांच्यानी गृह आधार आसूनी, लाडली लक्ष्मी आसूनी, DSSR आसूनी किंवा बाकीचे खंयचे बेनिफिट्स आसूनी, इवन मायनिंग डिपेंडंट आहा त्यांच्यो पॅकेजीस आसूनी, हे सगळे त्यांच्यानी केल्लें आसा. पूण हो एक जर भाग पळयलो, साधारणपणे हे सरकार भारतीय जनता पक्षाचें सरकार फाटले 2 टर्म आणि हो 3रो टर्म सत्तेर आसा. त्यांचे लोकांपर्यंत पावल्ली व्याप्ती जर पळयली जाल्यार ती खूप प्रचंड मोठी आसा. प्रत्येक घरान त्यांचे लाभार्थी पावल्ले आसा. पण वोट शेअर जेन्ना पळयता पळय, जो लाभ घेणारो आसा पळय तो प्रत्येक मनशान जर वोट मारलेले न्ही जाल्यार साधारणपणे गोंयांतली एक 5.5 लाख किंवा 6 लाख मतां खरें म्हणजे बीजेपीकूच मेळोंक जाय आसलीं. पण लाभार्थी आसूनय लोक तो विचार करिना. ह्या फावटीक समजा लोकांनी वेगळ्या पद्दतीन कितें विचार केलो, लाभार्थी आसा पळय ते वेगळ्या पद्दतीन विचार करू शकता अशें तुमकां कितें दिसता? ना, म्हाका तशें दिसना आनी तसो विचार जायना. खरें तशें पळोवंक गेल्यार खंयचेच सरकार सगळ्या मनशांक खुश करूंक शकना. बरोबर. आमचे फाटले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी एकदां म्हणिल्लें की लोकांच्या घराचेर भांगराचे नळे सुद्दां घाले जाल्यार सुद्दां ते लोक आनंदीत जातले हाची गॅरंटी आपूण दिवंक शकना. बरोबर. म्हणटकीर म्हज्या कोतान तशें जायना. सरकारान अमकें दिले म्हणून ते वोट त्या सरकाराक त्या वोट गॅरंटी मेळटले अशें सांगूंक शकना. आता पर्सेंटेज वाडूंक शकता. म्हणजे समजा ह्यो पॉप्युलिस्ट स्किम्स आसा वेगवेगळ्यो, ते पॉप्युलिस्ट स्किम्साचे जे बेनिफिशरी आसा, समजा आमी अशें धरुया की 1000 बेनिफिशरी आसा, आता तातूंतले 600-700 अशें दिवंक शकता. तांची आंकडो वाडूंक शकता. पूण ते 1000तले 1000 दितले अशें कोणेच म्हणचे न्ही आनी तशें मानून रावचेंय बी न्ही. ती पिशेपणां ठरतली. आनी म्हाका दिसता खंयची मॅच्युअर पॉलिटिकल पार्टी आसा ते तशें ते करिना. तांची जेन्ना ती कॅल्क्युलेशनां जाता तेन्ना ते तशी 1000तले 1000 ते धरचिना म्हणटा. पूण ते वोटर्स आसा तांचो जो वोटींग शेअर वाडूंक शकता सरकाराक. म्हणजे ते कदाचित तशी एक कृतज्ञता म्हण किंवा हे म्हण तांकां दिसता की आपण सरकारान आपल्याक इतलें दिलें, आपण त्या सरकाराच्या पार्टीक दिवचें अशें. पूण ते 100% अशें जायना, अशें जावंक शकना. आतां दुसरी गजाल आसा. आतां पळयात कशें आसा, बीजेपीची एक पद्दत आहा, सिस्टम आसा. प्रत्येक वोटरापासून ते बूथ लेवलचे सगळ्यो गोष्टी आहा पळय ते व्यवस्थित पद्दतीन घेवन वयता. प्रत्येक बूथ, प्रत्येक मतदारसंघ अशा पद्दतीन ते वयता. आनी ते कितें करता, प्रत्येक स्टोन आसा पळय तो हे करून पळोवपाचो प्रयत्न करता. ते एक मत सोडिना खंयचेच पद्दतीन. आनी हें जर पळयलें जाल्यार काँग्रेस आनी बीजेपीची कार्यपद्दती पळयली जाल्यार काँग्रेस खूब फाटीं खंय तरी दिसता ह्या बाबतीन. स्ट्रॅटेजी दवरून काम करप ह्या बाबतीन. आनी बीजेपीची एक पद्दत आसा, ते 365 दीस काम करतात. पूण इलेक्शन येयल्याच्या नंतर ते चड प्रभावी जातात आनी तेंची बूथ यंत्रणा आसा पळय ती चड एक्टीव जाता. आतां हें जर दोनूय पळयलें जाल्यार तुमकां कितें दिसता की बीजेपी आनी काँग्रेस हे कामाची सिस्टम पळयली जाल्यार बीजेपीच्या बाबतीन काँग्रेस खंय आसा? बीजेपीच्या बाबतीत काँग्रेस खंय आसा पळयलें जायत जाल्यार काँग्रेसवाल्यांक निराशा येवपा सारकीच परिस्थिती आसा. आतां हांव एक पत्रकार म्हूण जेन्ना एखाद्या बीजेपीचे नेत्याक जेन्ना फोन करता, खंयच्या टायमार जर फोन केल्यार म्हाका अशें दिसता की ते मिटिंगेन बिजी आसात.
ताका लागून ते फोन घेनात आनी मागीर ते फोन करून सांगतात अरे आमची मिटींग चलताली म्हणून. ती मोठ्या प्रमाणात मिटिंगो चालू असतात. आता तर इलेक्शनां अजून डिक्लेअर जावं ना, पण तांची मोठ्या प्रमाणात आनी फाटली 6 म्हयने फाटी सुद्धा हीच परिस्थिती आशिल्ली की तांचे गांव चलो अभियान आनी खंयचेलो अभियान चालूच आसता. बुथाचेर तांचें काम इतलें की सामके मिशनरी झिलान ते काम करतात. म्हणजे तांचे बरोबर बीजेपीचे कार्यकर्ते आसा पण तांचे मोठी एक ताकद आसा म्हणटा ती RSS वाले जे सामके स्वताक झोकून दिवन काम करतात. काँग्रेसीच बाबतींत हें अशें दिसना. काँग्रेसीन सद्याक काम खूब इलेक्शन लागीं पावतकीर तांकां याद जाता. तांचे नेत्यामध्ये सुद्धा मरगळ दिसता खूब. सो ही मरगळ आता झटकून त्यांनी कामाक लागपाची गरज आसा. ओके. आता दुसरी गजाल आसा. आता उत्तर गोंयांत पळयशात फाटल्या विधानसभा इलेक्शनाचो जर हें काडलो जाल्यार काँग्रेसीक 11 जागा मेळयले, 11 आमदार निवडून येयल्ले, 11तले 8 गेले. आता उरल्या 3 उरल्या भितरलो 1 उत्तर गोंयान आसा आनी 2 दक्षिण गोंयान आसा. म्हण तशें पळोवंक वचत जाल्यार उत्तर गोंयान हें जे प्रतिनिधित्व आहा पळय तें सामकेंच कमी आसा. त्याच बरोबर दक्षिण गोंयानूय जर पळयलें जाल्यार कांय समाधानकारक अशें ना. 2 आमदार म्हणजे तुजें कितेंच न्ही. पूण म्हाका एक सांगात, उत्तर गोंयान हें जें प्रतिनिधित्व ना तेजे तुमकां रायकर बाब कितें दिसता, तेजो इफेक्ट कितें जावं शकता उत्तर गोंयान? तशें सरसकट पळोवंक जायना. म्हणजे खंयचो जो वोटर, आमी आतां वोटर्स धरया उत्तर गोंयांत. उत्तर गोंयांतले जेन्ना वोटर्स विचार करता किंवा एक वोटर आता फाल्यां इलेक्शन आसा, फाल्यां तो इलेक्शनाक वतलो, तेन्ना तो सहजासहजी असो विचार करना की हांगा कांयच आमदार ना, हांगा आमदार शुन्य आसा. आमदाराक तकलेन धरिना, आमदाराक तकलेन धरिना. तो फुल काँग्रेस पार्टी, बीजेपी पार्टी आनी दुसरें म्हणजे तो फुल ती कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा उत्तर गोंयची ती लक्षांत धरता. म्हणजे ताज्या खातीर त्या वेळार बीजेपीचो कॅन्डिडेट, काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट, RJचो कॅन्डिडेट आनी कोण आम आदमीचो आसा तर तो कॅन्डिडेट अशें ताका ते कॅन्डिडेट ताजे नजरे समोर आसता आनी तो तातूंतल्यान सिलेक्ट करता. त्या वेळार ताज्या हांगा फक्त 2च आमदार, थंय 4च आमदार, हांगा कोणूच आमदार ना असो तो विचार करिना त्या वेळार सरसकट. हो विचार आमी पत्रकार करता चड करून. तो आता जेन्ना असेंब्ली इलेक्शन येता तेन्ना तूं म्हणटा तसो विचार जावंक शकता की बाबा फाटल्या वेळार हे आतां चालू आसा त्या टेन्युअरान कोणूच नाशिल्ले काँग्रेसचे आनी आपणें दिल्या मत फुकट वचचें ना अशें ती तो विचार करूंक शकता. पूण हांगा सरसकट विचार जाता तो उत्तर गोंयचे सगळे जे कोण अवेलेबल कॅन्डिडेट्स आसा तांच्या बद्दलूच जाता. तो तेन्ना आमदाराच्या बद्दल बी कमी विचार करता अशें दिसता म्हाका. म्हणजे वोटर जो आसा पळयात तो एक आपली विचारसरणी थंय दवरून तो त्या पद्दतीन विचार करता आनी हें बरोबर आसा. कारण कित्याक फाटलें लोकसभा इलेक्शन जालें, काँग्रेसचो कॅन्डिडेट आसलो गिरीश चोडणकर. आतां भाऊ म्हण 4 टर्म निवडून येयल्ले आसले. आतां नवो कॅन्डिडेट आसलो पूण तरी सुद्दां जर बारकायेन पळयलें जाल्यार 1,64,000 मतां मेळ्ळी. आनी उत्तर गोंयान काँग्रेसचो कॅन्डिडेट जो गिरीश आहा पळय तो नवखो आसलो. उत्तर गोंयांतल्या लोकांकूय तो खूब मोठो हें नासलो. म्हणजे हाचोच अर्थ कितें जालें की लोक पळयत आसतना एक आपल्या पद्दतीन विचार करता आनी मत मारता. आतां ओवरऑल जर पळयलें जाल्यार बीजेपी आनी काँग्रेसचो जर एक आमी विचार केलो जाल्यार भितून एक गजाल दिसून येता की एक पक्ष खूब फुडें पावल्लो आसा आनी एक पक्ष भितून मातशें खंय तरी कमीपणां आसा आनी तो फुडें येवपाक धडपडटा. पूण तरी सुद्दां ज्या पद्दतीन काम जावंक जाय पळय त्या पद्दतीन काम कांय जायना. आतां दुसरी गजाल आसा, बारीक बारीक इश्यूज आसा, खंयचे म्हारगाय सारकिल्लो इश्यू आहा, अनएम्प्लॉयमेंटाचो इश्यू आसा किंवा बाकीच्यो कांय समस्याज आसा आनी कितें आसा, बारीक सारीक धंदे हेंचो हें आसा. पूण हें जर सगळें काडून पळयलें जाल्यार ते धंदे जे चलयतात आनी कोण हें आसा पळय तेंच्या तकलेन अशा प्रकारचो कितें विचार येवंक शकता की ना आमकां हांगासर कितें तरी बदल करूंक जाय अशें कितें विचार येवंक शकता? निश्चितच थोड्या प्रमाणात तो येतात, सामकेच ना अशें ना. प्रत्येक जो वोटर आसा तो ताजे एक हें आसता. कांय जाणांक दिसता की आतां एक घर आसा तितून यूथ आसात, अनएम्प्लॉयड आसतात आनी तेंच्यांनी इंटरव्यू दिल्ले आसतात, तांकां परत तांकां जॉबूच मेळना. सो त्या वेळार तांची फॅमिली तो एक इश्यू घेवन ती वचपाक शकता की आमच्या भुरग्यांक जॉब मेळूना, आमचे भुरगे हुशार आसात, खूब शिकलात, इंजिनियर जाल्लो आसा आपले पूत, ताका मेळना. तेन्ना ती फॅमिली अश्यो फॅमिलीच आसतल्यो की त्यो अनएम्प्लॉयड हो इश्यू घेवन निश्चितच हें करतले. सो अशे इश्यू बेजाचेर आमकां हें जाताच
म्हणजे त्याचा इफेक्ट थोडंफार दिसून येता. पण लोकसभा इलेक्शन म्हटल्याच्या नंतर तो एक मोठो हे असता आणि साधारणपणे 5.5 लाख मतां आसा एका मतदारसंघात. त्यामुळे ते जर पळयले न्ही जाल्यार त्या बारीक सारीक गोष्टींचो तसो पळोवंक जाय जाल्यार खूप मोठो इफेक्ट जायना. म्हणजे जर बदल करतलो जाल्यार एकूणच काँग्रेसीक खूप कितें तरी करचें पडटलें आणि तो शक्य आसा गोंयान किंवा ना. कारण काँग्रेसची जर पद्दती पळयली आतां, तेंची लिडरशीप पळयली तेंची किंवा एक्टिविटीज जर पळयल्यो जाल्यार तश्यो कांय खूप मोठ्यो दिसना. दुसरे वटेनसून कितें आसा, बीजेपी आसा ते घोड्याची रेस जाल्ली आसा. ते आपल्या त्या स्पिडीन ते वयता फुडें, जी स्पीड हांगासर जावंक शकना. पूण आतां आनी एक परत एकदां वयलें हें पळयता आसतना केंद्रान जो ट्रेंड जो चल्लेलो आसा, जो विरोध चल्लेलो आसा, विरोधक सगळे एकठांय येयले, वेगवेगळे पक्ष एकठांय येयल्या, आंदोलनां चालू आसा आणि हेजो वयलो इफेक्ट आहा पळय तेजो हे काँग्रेस हांगासर तेजो इफेक्ट दिवंक शकतले आणि तो एक ट्रेंड आसा पळय तो सकयल दाखोवंक शकतले अशें तुमकां दिसता खंय तरी? हे हाजें सामकें बरोबर उत्तर तुका इलेक्शनाक थोडे दीस आसतना दिवंक शकता. कित्याक तर ताचें कारण सांगता. आतां तुवें पळयलें, तुवें आतांच म्हळें की खुबशे विरोधक एकठांय येयले, पूण ते आतां एकठांय येयल्ले निखळपाक सुरू जाले. नितीश कुमार गेलो, महाराष्ट्रांत तर सगळी दाणादाण सारखी, म्हणजे शिवसेनेची कुडके आले, एनसीपीचे कुडके आले, मिलिंद देवरा, अशोक चव्हाण हे सोडून सगळे गेले. थंय मदीं आतां ते वटेन तो मनीष तिवारी, ते वटेन कमलनाथ हे वता म्हणून. म्हणजे हे आतां चालू आसा. हे आतां खंय पर्यंत वतलें हें तुका फक्त जेन्ना इलेक्शनाचे फॉर्म भरपाचो वेळ येतलो किंवा तेन्ना कळटलें, तेन्ना तुका एक्झॅक्ट कळटलें की ऑल ओव्हर इंडिया हो जो ओपोजिशनाचो एक महागठबंधन आशिल्लें ते कितलें स्ट्रॉंग आसा. ते कित्याक हे आतां इन द प्रोसेस आसा. ही सगळी क्रॅक चालू आसा. ह्यो भेगो पडटा पळय ह्या ओपोजिशनाक त्यो आतां चालू आसा. ते जेन्ना प्रोसेस कंप्लीट जातली आनी तेन्ना आमकां पळोवंक जाय की ओपोजिशन, युनायटेड ओपोजिशन कितलें युनायटेड उरलां. त्या वेळार कितें तरी म्हणजे त्या वेळार ते भाष्य करप म्हाका दिसता चड योग्य जातलें. हें एक जालें. दुसरें, ही आंदोलनां आसा ती आंदोलनाचो आपलो एक प्रभाव आसा आनी तो ऑफकोर्स तो त्या प्रमाणे जातलो आणि प्रत्येक राज्यान तो वेगवेगळो आसतो. म्हणजे तूं म्हणूंक शकता की हरियाणा, पंजाब किंवा ज्या हातून शेतकऱ्याचे जे हे आसा किंवा शेतकरी ज्या राज्यात शेतकरी, महाराष्ट्रात शेतकरी आसा, महाराष्ट्रात शेतकरी खूप आसा. कोल्हापूर त्या सायडीन, इचलकरंजी त्या सायडीन तर सामके सगळी शेतीच जाता. बरोबर. थंयच्या शेतकऱ्यांचो कितलो प्रभाव प्रत्येक राज्यात. गोंया पळयल्यार गोंयान तसे शेतकरी खूप कमी आसा. गोंयान त्या आंदोलनाचो प्रभाव आसा काय ना हेंय बी विचार करचो पडटा. पूण हे प्रत्येक गोष्टीचो आपापल्या कुवतीनुसार तो विशय आसा तितलो प्रभाव पडटलो ताचेर. म्हणजे गोंयान एकंदरीत जर विचार करपाक गेले आमी जाल्यार एक चित्र दिसता की एक बाजू खूप वयर दिसता, एक बाजू खूप सकयल दिसता. येत्या काळात कितको इफेक्टिव्ह हे प्रकार ते करतले, कोण काँग्रेस आसा पळय ते कितके इफेक्टिव्ह पद्दतीन काम करतले आणि ते बीजेपीक टक्कर दिवंक शकतले किंवा ना. तर आता महत्वाचो भाग म्हणजे साऊथ गोंयचो जर विचार करपाक गेलो, आज साऊथ गोंयचो एक सीट त्यांच्याकडे आसा. साऊथ गोंयचो सीट राखतलो जाल्यार ते एकूच त्यांच्या हातान आहा की साऊथ गोंयचो सीट आसा तो आमकां राखूंक जाय. ते म्हणजे विचार करतले की दोन्ही आमकां जिखूंक जाय, पूण आसलेलो आमकां सीट राखूंक जाय. हो जर सीट राखूंक जाय जाल्यार तुमकां कितें दिसता की साऊथ गोंयान काँग्रेसीन कितें करचें पडटलें? आता रामनाथन म्हणल्यार तशें देशाची एक अधोगती म्हणजे आता मोठ्या प्रमाणात डिफेक्शनां जावपाक लागला. सगळे मोठे मोठे लिडर सोडून वतात. आता बिहारा पळय आमचो नेतो नितीश कुमार सारको मनीस आसा तो सकाळ फुडें राजीनामो दिता आनी सांजचो परतो दुसऱ्या सरकाराचो ताजेच सरकार तोच परतो सीएम जाता दुसऱ्या सरकाराचो, अशी परिस्थिती आसा. आनीक महाराष्ट्र जावं आनी खंयचे जावं सगळे आनीक शरद पवार सारख्या पक्षाच्या दैना जाली. राष्ट्रवादी काँग्रेस फुटून कितें जाता तुमकां खबर आसा, शिवसेना फुटली. सो सगळे तशें म्हणजे ऑपोजिशनाक आतां आमी इंडिया आघाडी केला खरी, पूण ताजीच शकला पडटा काय कितें अशी परिस्थिती आसा. पूण अशा वेळार जर गोंयान आम आदमी सारको पक्ष जर हाजे बरोबर रावलो आनी बाकीची जर ती युती जर बरोबर जाल्यार इंडिया आघाडी म्हणून जर व्यवस्थीत जर जाली जाल्यार निश्चितच हाका हें आसा, साऊथ गोवा काँग्रेसीक चान्स आसा. आनीक एरवी सुद्दां तो तांचो तसो भाले किल्लोच. सो साऊथ गोवाक मोठी फायट जातली अशें म्हाका दिसता. आनीक
कोणी खंयचोय पक्ष आयले ते 10,000 लिडान कोण तरी येतलो आणि काँग्रेसची निश्चितच आशा धरपाची हे आसा आता आणि एक महत्वाचो भाग म्हणजे आरजी जो भितून चल्ला फाटले फावटीक विधानसभा इलेक्शनाक जेन्ना आरजी आयलो पळय न्ही तेन्ना आरजीचेर एक आरोप जालो ते येयल्या पळय ते मतां डिवायड करून बीजेपीक सत्तेन हाडपाक आणि बीजेपीक जिखोवपाक लागून ते येयले आणि अशा प्रकारचे आरोप खुद्द त्यांच्या काही कार्यकर्त्यांनी केले आणि स्वतःच्या लिडराचेर केले की हे येयल्या पळय फाटले म्हणजे लास्ट मोमेंट हेंच्यांनी खंयच्या प्रकारची सेटिंगां कशी केली ते आमकां कळोंक ना हे त्यांच्या कार्यकर्त्यांनी सुद्दां म्हटलें पूण ह्या फावटीक म्हाका एक सांगात ह्या फावटीक हो प्रकार परत जावंक शकता हाजेर मातशी एनालिसीस करपाची गरज आसा कित्याक ते सांगता खंयचो एक पक्ष नवो पक्ष आयलो आणि ताणें पयल्याच इलेक्शनाक खंयचेय आसूं न्ही ते विधानसभा आसूं न्ही किंवा लोकसभा आसूं पयल्याच इलेक्शनाक जर ताणें एक कर्तृत्व दाखयलें जें आरजीन दाखयलें म्हणजे हांव अशें म्हणना की आरजीन इतले सीट जिखले पूण ताणें खुबश्या मतदारसंघांत भरपूर मतां काडली तशें जर कोणें कर्तृत्व दाखयलें म्हणजे पयल्या फटक्याक कोण पयलोच बॅट्समॅन पयलेच हाका सेंच्युरी मारता तसो महत्वाचें कितें आसा तो बॅट्समॅन दुसऱ्या मॅचीन कसो खेळटा त्या सगळ्यांचें लक्ष तशें आसता की पयल्या हातून ताणें सेंच्युरी मारली दुसऱ्या हातून कितें करतलो तो म्हणजे विधानसभेक केलें काम म्हणून लोकसभेक जातलें अशातलो भाग ना पूण तो जावंकूय शकता हांव ना म्हणना बरें आतां लोकांच्या मनान तुवें म्हळें की खंय तरी संशय आयला की वोट डिवायड करपाक बाकीच्यो पॉलिटिकल पार्टी म्हणटा पळय की आरजी ही बीजेपीची बेटी अशें म्हणजे जनरल आरोप जाता तर तो आरोप आता तुका खबर आसा की आता सोशल मिडियाचे जे जग आसा तातूंत लोक कोणूच अशे अशिक्षीत म्हणजे पॉलिटिकली म्हणजे राजकारणा बद्दल तांकां भरपूर माहिती आसा लोकांक लोकांक हे सगळ्यांक खबर म्हणजे कानार आयला की ही बी टीम आसा बीजेपीची आता प्रत्येक जण ताजेर कितलो विश्वास दवरतलो विश्वास दवरचो ना हे त्या मतदाराचेर अवलंबून आसा आता म्हणटकच ते त्या खातीर एक सर्वे बिर्वे अशी म्हणा ते एनालायसीस म्हणा ते हे की एक ल्हानशी सर्वे करची पडटली किंवा कितें त्या सर्वेंतल्यान कितें तो रिजल्ट आयलो ताज्यानुसार कळटलें कदाचित चडशे लोक ताजेर विश्वास दवरचे ना किंवा कदाचित चडशे लोक ताजेर विश्वास दवरतले आणि त्यानुसार तांची मतां वतली किंवा वचची ना म्हणजे दोशी वटेनसून आसा की एकतर जावंक शकता किंवा जावंक शकना हे दोन्ही भाग आसा आता एक गोष्ट आसा भितून की आता आमी पळयलें की काँग्रेस आणि बीजेपी हे दोन्ही प्रबळ दावेदार आसात पण त्याच बरोबर मदीं आरजी आयला तो डिसायडिंग फॅक्टर ठरू शकता तो कोणाकूय मदत करू शकता किंवा कोणाची वाट लावंक शकता ह्यो दोन्ही गोष्टी आसात आता एकंदरीत जर गोंयचें आमी चित्र पळयलें जाल्यार गोंयचें चित्र आसा पळय आजचे स्थितीन सादारणपणे बीजेपी केंद्रान सत्तेन आसा बीजेपी गोंयान सत्तेन आसा आणि डेफिनेटली जे पार्टी सत्तेन आसा त्या पार्टीक तेजो 10 to 15% बेनिफीट हो जाताच जाता दर फावटी इलेक्शनाक कारण ते वोटरांक अट्रॅक्ट करपाक ते तितकेच प्रभावी काम करतात आता आमी एक डिस्कस केलें की लोकसभा इलेक्शनाक सादारणपणे टेंटेटिव्ह कितें जावंक शकता आज काय इलेक्शन डिक्लेअर जावंक ना पण इलेक्शन डिक्लेअर ना जालें तरी सुद्धा एक डिस्कशनाचो भाग जर पळयलो आणि एक साधारणपणे विचार करपाचो भाग पळयलो जाल्यार अशें वातावरण आसा हें आमकां आज दिसून येयलें आजचें वातावरण सांगता की बीजेपी आसा ते ना म्हटल्यार मातशे वयर आसात आणि काँग्रेस आसा तांकां खूब काम करपाची गरज आसा आमी आमच्या जे आमचे व्ह्युअर्स आसा तांकां आमी सांगूंक सोदता की आयज आमी जे डिस्कशन केलें ती टेंटेटिव्ह एक आमी गजाल पळयली की लोकसभा इलेक्शनाक कितें जावंक शकता आमच्या बरोबर आज आमच्या स्टुडिओन बाब रामनाथ रायकर आयले त्याच बरोबर बाब बबन भगत आयले आमी तांचे आभारी आसात त्याच बरोबर गोंयकारांनी हे सगळें आयकले त्यांच्यानी आपले बऱ्या पद्धतीने विचार मांडले ते सगळ्या गोंयकारां पर्यंत पावतले आणि इलेक्शनाच्या दृष्टीन एक महत्वाची माहिती आणि एक सूचना आमी तुमच्या पर्यंत पावयल्ली आसा त्यामुळे हांव परत एकदा तुमकां दोगांयकूय धन्यवाद म्हणटा आणि ही डिबेट आनीकूय डिबेटी जातल्यो पण ही डिबेट हांगासर आमची सोंपली अशें आमी म्हणटा